सगळी आमगे मोगाल तियात्र पळयना. हांव स्वीडन. आणि हांव तू स्विझर. तू मातशें खबर राव रे. मुगे नांव तू कित्याक सांगता. मुगे नांव म्हाका सांग दिया. पळय तू जाल्यार तूच सांगू. हांव स्विझर आणि हो मुगे भाव स्वीडन. आता ती मुगे नाव कित्याक सांगितलं तरू. सॉरी तूच सांग. आम दोगांय कॉमेडी क्वीन जॅनेट आणि फिलिप आल्मेदागे भुरगीं. मुगे पापान गोंय आसा जायते तियात्र बरयलाय. सगळी कुशाल, आमी वेतात, दुकां, सर्कस आणि जायते. आणि युके येयल्या फर्स्ट टाइम मुगे पापान हो तियात्र बरयला. आणि मुगे मामान कॉमेडी क्वीन जेनेटान हो तियात्र डायरेक्ट केला. आणि तियात्रा नाव सांगनाय. आणि तियात्रा नाव ऑल द बेस्ट. ऑल द बेस्ट हे तियात्रा शो जातलो हे भाशेन. फर्स्ट शो जातलो आमगे 19 जुलै 6:30 वरांक सडबरी हॉलांत. तेच भाशेन जुलैचे 20 तारीख आसतले 2 शो साउथ हॉल फेल्सन स्कुलान 2 आणि 1 आणि 21 जुलै आमगे जातलो शो मेका हॉलांत स्विडन सांजेचे 4 हे भाशेन तुम्ही आमगे मामा पापा मोग दिला. तेच भाशेन तुम्ही आमगे तियात्र येवन मोग दवरून आम आशेन रावताय. ऑल द बेस्ट.